आमी हांगा सोंसड्यार येवपाक कारण म्हणल्यार प्लांट गॅसिफिकेशन प्लांट म्हण हें केल्लो एप्रील म्हयना आज 79 डेज जाले हो इनॉग्रेशन केलें चीफ मिनिस्टर PWD मिनिस्टरान सामकें व्हडलें सगळें हाय फाय आसलें तितलें हांगा इनॉग्रेशना येयल्लें आनी एज पर स्पेसिफिकेशन कंपनीचें स्पेसिफिकेशन एनावन्स केल्लें ते प्रमाणे दिसाक 10 टन हो ड्राय वेस्ट आसा तो थंय डिस्पोज करपाक जाता डिस्पोज लासता ते आनी 10 टन सपोज डिस्पोज जालो जाल्यार 500 kg फ्लाय एश तयार जाता सो आज 78 डेज सपोज जाले जाल्यार टोटल फ्लाय एश जावपाक आशिल्लो 55,000 kg सो आमकां जो दिश्टी पडटा तो फाटल्यान आसता आनी वॉट इज 500 kg म्हळ्यार कितें एक वॉल्यूम लोकांकूय एक रियलायज जावपा खातीर 500 kg फ्लाय एश तो लूज आसता म्हळ्यार एक 700 लिटरां उदकाची टांकी तेजी सायज विज्युअलायज करा आनी तुमकां कळून येतलें की तितलो सुमार दिसाक वेस्ट तयार आय मीन फ्लाय एश तयार जावपा जाय सो हांगा 78 तसले 700 लिटराचे टँक्स भरपा सारके हें आसपा जाय आशिल्लो फ्लाय एश आसपा आशिल्लो तो हांगा ना तो आमकां क्लियर दिसता पडटा समजलें सो हेजो हें एकूच कन्क्लुजन जाता की हांगा 10 टन पर डे डिस्पोज जायना हें सामकें क्लियर दिसता पडटा सेकेंडली हो जो फ्लाय एश पळयलो जाल्यार हाजे इटी जाता म्हणटा ते ब्रिक्स करता म्हणटा ब्रिक्स कंपनी करना म्युन्सिपालिटीन करपाचें म्हणटा हाजे कसले सुमार ब्रिक्स जातले ते आमकां कळना सो हें परतून सेग्रिगेशन करपा जाय तेजें फायन मटेरियल काडपाक तितून सिमेंट मिक्स करून मागीर तेजें ब्रिक्स करपाचें हें अशें समजलें सो हें आनी एक प्रकरण आनी मागीर तें सेग्रिगेशन केल्या उपरांत जो वेस्ट उरतलो तो डिस्पोज करपाक आनी एक प्लांट जाय पडलो सो एक कसले सुमार गोड बंगाल आहा तो सामको दिसून येता कॉन्ट्रॅक्टराक म्युन्सिपालिटी कितले पे करता 7.5 crores ह्या प्लांटाक म्युन्सिपालिटीन 7.5 पर crores इयर कितें पे करता टोटल इन्क्लुडींग मेंटेनन्स आनी ऑपरेशन टोटल 7.5 एक वर्स crores ना टोटल 5 वर्सां 5 years फॉर 5 years 7.5 crores असो आमी एक टायम टू टायम कित्याक अवेरनेस करपाक सोदता की आमी फक्त लोकांक जागोवपा जाय मडगांवकारां स्पेशली तेजे भायर आख्या गोंयच्या लोकांक की तांचो टॅक्साचो पयसो कशे भाशेन हे आमचे ऑथॉरिटीज इनवास करता ते आमकां दाखोवपाक जाय आनी तांकां जागे करपा जाय बाबा तुमकां टॅक्स हें वाडत रावता कारण कितें हे भाशेन विश्वास जाता टोटल लूटमार कोणाक कांयच पडना की हें सारकें चलता काय ना इनॉग्रेशन केलें फीत कापलें गेले सगळे घरा न्हिदले आनी हेजे उपरांत कांयच ताजेर फॉलोअप ना आमी डिमांड करता की हें सारकें चलता वा ना तें पयलीं सद्या तेजो रिपोर्ट घेवचो समजलें आनी हे क्वॉलिटीचो फ्लाय एश सपोज आवट येता भायर येता जाल्यार तो प्लांट सारको चलता जाल्यारूय चॅक करपा जाय हेवूय आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा Like, subscribe, and get notified.